तुमचो आपापलो बायबल आहा नाल्यार प्लीज ओपन युअर बायबल्स. नोटबूक हाडला नाल्यार नोटबूक ओपन करा. पेन हाडला नाल्यार पेन भायर काडा. काल मेसेज धाडलेली स्पेशली मातशें बूक पेन बायबल हाडा म्हणून. हालेलुया. कांय ना नाल्यार तुजो फोन पासून उक्तो करूंक जाता आनी फोनाचेर नोट्स बरोवंक जाता. Leviticus chapter 26 verse 11 please. इंग्लिशीन भाशेन म्हणलेलें आहा, I will make my dwelling among you, and my soul will not reject nor separate itself from. verse 11. कोंकणी भाशेन म्हणलेलें आसा, हांव म्हज्या तोंबून तुमचें मोदें जियेतलो आनी तुमचे सोरशिलो कोड सोरचो ना. हालेलुया. हांव तुमकां सोडचो ना. हालेलुया. I will maybe will not reject nor separate itself from you. Hallelujah. Hallelujah. Jesus सदांच Hallelujah. Okay, so we are going to learn today something related to this. Okay, Kadis. Soul shall not abhor you. May I have another word for abhor or, reject or something? Another version. Just check on that. But now for now, just give it a break to that. Everyone. Kadis, Singapore. कितें जालें? शांत जालीं शी सगळीं. कितें जालें? 2 कुडके जालें. काळीज पिजलें, काळीज मोडलें. हालेलुया. ओके. केन्ना जाणा तुमकां अनुभवला? वय? केन्ना? गर्लफ्रेंडान ना म्हणलें पळय तेन्नाच जाता? केन्ना जाता? जिवितान खूब पावटी जाता अशें न्हू? जाता? आन्सर म्हणा पळय हांव टिचर, म्हाका आन्सर लायक तुमचे. ओके. जालां खूब पावटी तुमच्या जिवितान? वय. हॅपी जाताकूच? हॅपी जाता तुमी? काळीज मोडलें म्हाजें. ना. ओके, तो ब्रदर म्हणटा वय हॅपी आपूण. जेजूक जाय आमचे काळीज मोडलेलें? ना. आमचे मोडलेले काळीज आपल्याचे वयर घेतले आनी जे ते कॉन्सिक्वेन्सीस आसा मोडलेले काळीजाचे ते सगळे कॉन्सिक्वेन्सीस जेजून आपले वयर घेतले. जेजूचे काळीज मोडलें ताकी आमचे काळीज फिक्स जावपाक. मे आय हॅव Isaiah chapter 53 verse 11. Isaiah chapter 53 verse 11. आनी आयची टॉपीक जावन आसा रिजेक्शन. ओके, रिजेक्शन, नाकारणी. जिवितान आमकां खूब रिजेक्शन मेवता आमच्या मोगाच्यांतल्यान. द पीपल हू वी लव. लवर्सांचो, गोवाचो, पत्नीचो मोग कोत्ता. हालेलुया. ओके. आनी जी कोणाचो आमी मोग कोत्ता ती आमचे काळीज मोडटा. हालेलुया. पूण जेजूचे काळीजूय अशें मोडलेलें कित्या खातीर? आमच्या खातीर. ताकी आमचें मोड आनी पोत्तून बरे भाशेन घडपाक. इनफॅक्ट आमकां जेजू एक नोयें काळीज पासून दिता. हालेलुया. तो Isaiah 53 verse 11 said, I'm so sorry, Isaiah 53 verse 3. Isaiah 53 verse 3. Isaiah chapter 53 verse 3. We despised him. Okay, सगळींचे कोण इंग्लिशीन म्हणपाक जाता ती इंग्लिशीन म्हणा. ओके,
पोवपाक जाता सगल्यांक जी कोण इंग्लिशीन म्हणटा ती आमी सगळीं बरोबर वाजया 3, 2 rejected him, he endured suffering and pain. No one would even look at him. We ignored him as if he were nothing. Which I have sent it to you. परवा कोरिना मनशांनी ताका पोरो घाला दुखीचो मनीस तो ओके परतून वाजया जी कोण कोंकणी वाजूंक येता ती सगळीं आमी वाजया 3, 2, 1 स्टार्ट कोण ताची पोरवा कोरिना मनशांनी ताका पोरो घाला दुखीचो मनीस तो कोश दोग भोगलोलो जांचेर आमी नोदोर पोरयान घालिना तसलोच एकलो हालेलुया खूब फावटी आमकां असलें रिजेक्शन मेवता आनी आमकां अशें फील जाता आनी अशें फील जाता पळय तेन्ना आमकां खूब दूख भोगता इंग्लिशीन भाशेन आतां स्टार्टींग लायन आहा जी आहा कोण ताची पोरवा करिना ही वॉज डिस्पायज्ड म्हणजे ताका वर्थलेस ताका मोलूच ना अशें फिलींग आहलें केन्ना कोणें तुमकां अशें फिलींग दिलां की तुमकां मोलूच ना जे भाशेन and rejected by mankind, abandoned by humanity. एकलोच सोडला खूब फावटी जेन्ना आमी कामाक बा वेता पळय तेन्ना कितें प्रोजेक्ट बा आहा पळय तेन्ना कितें प्रॉब्लम जाला नाल्यार टीममेट्स आमकां पटाक करून थिंगासरूच सोदता गो अंडर द बस खूब फावटी आमकां असलें खूब रिजेक्शनां मेवता आनी जेजूनी सगळीं रिजेक्शन आपले वयर घातली हालेलुया हालेलुया जेजू म्हणटा दितलो हालेलुया आतां आमी पळोवया उंचे क्वॉलिटीज रिजेक्शनाच्यो जेजून आपले वयर घेतल्यो एक जावन आसा वर्थलेस फिलींग मोलूच ना कशें दुसरें आहा अबॅन्डनमेंट ओके ही जी आहा रिजेक्टेड बाय मॅनकायंड मनशांनी ताका पोरो घातलो एका म्हणटा अबॅन्डनमेंट मनशांनी ताका सोडलो भोगले कसले दूख भोगले 3 भाशेचे आमकां 3 भागांनी क्रिएट केला बॉडी सोल एंड स्पिरीट हे तिनूय भागांतले रिजेक्शन जेजून सोंसलें बॉडी म्हणजे फिजिकल रिजेक्शन सोल म्हणजे इमोशनल रिजेक्शन आनी स्पिरीट म्हणजे स्पिरिच्युअल रिजेक्शन जेजूक कुडीचेर जेजूक मारलो जेजूक काळजांत दुखयलो तुमी जाणा जेजूक नाकारलो पळय तो 3 फावटी कोणें जेजूक 3 फावटी नाकारलो कोणें जेजूक 3 फावटी नाकारलो आनी मागीर कोंबो कोक्रोको केलो कोण तो पेद्रू हालेलुया पिटर ओके ही वॉज रिजेक्टेड बाय पिटर हांव ताका वळखच ना ओके रिजेक्शन अगेन मॅन ऑफ सफरींग एंड फमिलियर विथ पेन जेजून ही सगळी दूख मनीस कसो ताणें सगळी दूख सोंसली हालेलुया देव कसो न्हू पूण मनीस कसो दुखीचो मनीस तो लायक वन फ्रॉम होम पीपल हायड देयर फेसीस जांचेर आमी नोदोर पोरयान घालिना आमी जेन्ना कोणाचेर रागार आहा पळय तेन्ना आमी तांकांच पळोवन रावता आमचें तोंड अशें कोत्ता आय डोंट इवन वॉन्ट टू सी युअर फेस म्हणटा
हे फील केला की आय डोंट वॉन्ट टू सी युअर फेस हांव तुमचें तोंड पासून पळोवंक सोदिना. जेजू हें रिजेक्शन पासून तुमच्या वयल्यानसान ओडून काडटा आनी आपल्या काळजान घालता आनी आपले कुडीर घालता. हालेलुया. आनी आपले कुडीर घालून जेजू कुर्सार मेलो. हालेलुया. आनी थिंगासून त्या रिजेक्शनाचो नाश केलो. हालेलुया. ही वॉज डिस्पायज्ड. मनशांनी ताची बेपरवा करता. ही वॉज डिस्पायज्ड and means taka care pasun korung na, and we held him in low self esteem. Amits taka lekung na low self esteem. Jenna konang reject kotta no e bashen konache self esteemaची वाट लागता. म्हजो वालोर कितें ताजी वाट लागता. आनी हे सगळे फिलिंग्स म्हजो वालोर कितें म्हाका कॉन्फिडन्स ना कित्याक दुसरी म्हाका नाकारता हे सगळे इमोशन जेजून तुमचे वयर सान ओडटा. हालेलुया. हालेलुया. तुमच्या जिवितांत जरी तर बायलेचे गोडे तुमचे बाचे भयणीचे गोडे तुमच्या मामीचे पापाचे जे कहलें रिजेक्शन तुमी अणभवता तुमच्या कामाचेर बा सगलें ही वोळ वाजात. ही वोळ मातशी बरयात. म्हाका ही करून पळयनाका बरया कित्याक हिंगासान भायर वेतकूच जेन्ना तुमकां असलें रिजेक्शन मेवता तेन्ना बसोन थिंगासर रडोन थिंगासर सोयतानाच्यो फोट्यो आयकोन सोयतानाक हॅपी करनाका. जेन्ना कसलें असलें रिजेक्शनाचो अनुभव करता पळय तेन्ना उगडास करा. रिजेक्शन वॉज एक्चुली डिझायन फॉर द डेवल. ही नाकारणी डिझायन केल्ली सोयतानांक. म्हणजे कितें मिसाक जेन्ना इस्टर नाजाल्यार बाल्तीम घेतला सगल्यांनी. थिंगासर पादिकार बासावण्यो आमी कोत्ता पोतून जाणा तुमी. ओके सोयतानांक तुमी पार्ट कोत्ता. ओके पार्ट कोणाक करपाची ती रिजेक्शन कोणाक दिवपाचें रिजेक्ट कोणाक करपाचो तो. फॉर होम इज द रिजेक्शन डिझायन सोयतानांक. इट्स डिझायन फॉर सेटन. पूण सोयतान कितें करूंक सोदता हें रिजेक्शन जें आहा न्हू आमकां दिवपाक सोदता. हालेलुया. जेजू आमकां रिजेक्शन दिवपाक सोदता या जेजू आमकां मोग दिवपाक सोदता. जेजू आमकां म्हणटा लेविटिकसान आमी स्टार्टिंगाक म्हणलेलें आय वील नेवर लीव यू. आय वील ऑलवेज बी विथ यू. माय सोल वील नॉट लीव यू. आय वील बी विथ युअर सोल म्हणटा. हालेलुया. हांव तुमच्या बरोबर सदां काल आसतलो म्हणटा. हालेलुया. हांव तुमकां केन्ना रिजेक्ट करचो ना. मनशां तुमकां रिजेक्ट करता पूण हांव तुमकां केन्ना रिजेक्ट करचो ना. हालेलुया. आनी जेन्ना आमकां मनशां रिजेक्ट करता दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट. वॉट इज इम्पॉर्टंट की हालेलुया. आमची आयडेंटिटी येता जेजू कडच्यान. हालेलुया. हालेलुया. ओके 27 verse 10. Stotra 27 verse 10. Please open your Bibles to Psalm 27 verse 10. English in Bashin. Though my father and mother forsake me, the Lord will receive me. Hallelujah. My father and mother may abandon me, but the Lord will take care of me. Hallelujah. हांव म्हणना तुमची मामी आनी डॅडी बॅड म्हणून ना तशें म्हणना. जरी तर तुमकां असलें रिजेक्शन मेळ्ळां तुमचे माय पायचें कोहे भाशेन गोडेक एक ब्रदर और सिस्टराक एक्स्ट्रा अटेन्शन मेळ्ळां आनी तुमकां गोडेक एक्स्ट्रा अटेन्शन मेळोंक ना.
कोहलें रिजेक्शन मेळोला नाल्यार ई वोळ म्हणटा तुमचे मामी आनी डॅडी तुमकां गोडेक नाकारोत पूण हांव तुमकां केन्ना नाकारचो ना हालेलुया हालेलुया May I have Ezekiel chapter 36 verse 26? Ezekiel chapter 36 verse 26. Hallelujah. Hallelujah. Bibles? फोनाचेर पासून ओपन करपाक जाता नो प्रॉब्लेम ओके लेट मी जस्ट सी कोणेन बायबल्स हाडल्या Who has a phone? Raise your hand. कोणे फोन आसा मातसो हात उबारा ओके तुमच्या फोनाचेर बायबल आसा ओके यू नो यू कॅन पुट अ बायबल ऑन युअर फोन एक ॲप घालपाक जाता व्हेरी इजी ओके प्लीज डावनलोड द ॲप फ्रॉम प्ले स्टोर यू कॅन जस्ट डू इट रायट नाव ऑल्सो नो प्रॉब्लम हांव तुमकां जज करचें ना यू कॅन यूज युअर फोन इन माय क्लास नो प्रॉब्लम ओके प्लीज ओपन युअर बायबल यूज इट ओके दीज आर युअर वेपन्स हे तुमची हत्यारां ओके हिंगासर आयला तुमी गोडे तुमची मोगाची हिंगासर आसा ब्रदर सायमनान गोडे सांगलें तुमकां हिंगासर येवपाक जाय कित्याक तुमची मोगाची हिंगासर आसा म्हणून तुमच्या मोगाचे हिंगासर घातला ताकी तुमची मोगाची हिंगासर आनी गोट जावपाक स्ट्रॉंग जावपाक आनी तांकां जाय तुमचो आदार तुमच्या मागण्याचो आदार आनी तुमकां जेजू आदार दिवपाक सोदता न्हूच म्हूण तांच्या खातीरूच तुमकांय आदार दिवंक सोदता तुमकां शक्तिवंत करपाक तुमकां स्ट्रॉंग करपाक हालेलुया आनी जेजूचे उतर हिंगासर आमकां शक्ती दिता हालेलुया आनी जेजू जावन आसा मोग फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन गॉड इज लव 1 John chapter 4 verse 8 1 John chapter 4 verse 8 God is love okay no don't put that scripture now okay देव जावन आसा मोग आनी ह्या संवसारान कोणीय तुमकां नाकारूं anyone can reject you but just remember love is not a bad thing because God is love कित्याक देव जावन आसा मोग आनी देव तुमकां मोग दिवपाक सोदता हालेलुया हालेलुया ना Ezekiel chapter 36 verse 26 कितें म्हणटा आतां जरी तर हें तुमचें काळीज आनी तुमचें काळीज कितें जालें हिंगासर Let us all read this. 1, 2. Okay, let us say this loudly. Again, हांव हिंगासर रावता पळय तेन्ना म्हजे स्टँडर्ड डायलॉग्स आसा म्हजे स्टँडर्ड स्क्रिप्चर्स आसता तुमचे डायलॉग्स म्हजे डायलॉग्स तुमकां बाय हार्टी करपाक जाता झगडटा पळय तेन्ना ओके हिंगा ब्रदर एलेक्साची बायल ऑलरेडी आसोंक पासून लागली झगडटा पळय तेन्ना आमचो आवाज कसो आसता ल्हान आसता आमचो आवाज ओके ल्हान गायो सवता न्हू ल्हान आसता आवाज ना व्हडल्यान आसता सगल्यांक आयकोंक जाता आख्ख्या वाड्याक आयक डायलॉग म्हणा आन्सर म्हणा कोणाच्या कम्युनिकेट करते ना हिंदी पासून विचारूंक जाता जब हम झगड़ते हैं तो हमारे मुंह से जो शब्द आते हैं वो किसके शब्द है शैतान के या यीशु के म्हणजे तुमकां इंग्लीश येता कोंकणी येता ओके झगडटा पळय तेन्ना आमची उतरां जी भायर येता ती कोणाची उतरां सैतानाची या देवाची देवचाराची हालेलुया ती उतरां आमकां व्हडल्यान म्हणपाक जाता प्रेशर वाडटा ओके आमची शुगर वाडटा सगळे पॅरामिटर्स वाडटा कोलेस्ट्रॉल वाडटा पूण जेन्ना आमी देवाची उतरां म्हणटा न्हू ती उतरां आमी व्हडल्यान म्हणोंक जाय आनी ते उतरान मेवता आमकां मेडिसीन हालेलुया ओके इट्स स्पिरिच्युअल थेरपी इट स्टँडर्डायझेस ऑल युअर Find it in some research papers. Do your thing. Okay. Now,
Ezekiel chapter 36, verse 26. सगळी म्हणूया, व्हडल्यान म्हणूया. Okay, 3, 2, 1, start. I will give you a new heart and a new mind. I will take away your stubborn heart of stone and give you an obedient heart. Hallelujah. आमकां मोग मेवता, जी कोण आमचो मोग करता, आमी तांचेर आमचो राग काडटा. हालेलुया. पूण जेजू म्हणटा, हांव तुमकां काळीज फकत फिक्स करचें ना, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो. हालेलुया. आय विल टेक अवे युअर हार्ट ऑफ स्टोन एंड आय विल गिव यू अ न्यू हार्ट. हालेलुया. हालेलुया. एक ब्रँड न्यू हार्ट. जी कोण हिंगासर आयला, कसलें रिजेक्शन तुमच्या जिवितांत तुमी अनुभवलां, हें रिजेक्शन आतां म्हणटा हांव, हें रिजेक्शन आमी सगळीं देवाक दिवया. आनी देवाचें जें उतर आसा पळय तें, हें उतर आमच्या काळजान घालया. आनी हें सोत मानुया की जेजू आमकां एक नवें काळीज दिता. हालेलुया. हालेलुया. क्रिएट इन मी अ क्लीन हार्ट. Hallelujah. But this is, God is telling you, I will give you a new heart. Hallelujah. Hallelujah. आता जे कितें रिजेक्शन आमी अनुभवलां, जेजू आमचें काळीज एक न्यू हार्ट कोत्ता. घेवन सगळां उडोवपाक, ओके, हे रिजेक्शनाचें कॅन्सील करपाक आमकां खूब हत्यारां दिल्या. He has equipped us with different scriptures and weapons to cancel the effects of this rejection. Hallelujah. Hallelujah. And he rejection, he weapons on us Jesu's moog. May I have Isaiah chapter 49, verse 15. Isaiah, amsa Bible asa. Isaiah chapter 49, verse 15. Hey, Korea. Isaiah chapter 49, verse 15. Please open your Bibles, your online Bibles, your phone Bibles, everything. Isaiah chapter 49, verse 15. It says, can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Okay? And देवाचे उतर म्हणटा, Isaiah chapter 49. कोण एक बायल आपल्या दुधाच्या बालाक विसरत काय? आपणे जोम दिल्या भुरग्याची तिका Can a woman forget her own baby and not love the child she bore? Okay? Kite answer, yes or no? Again, I'm asking. Can a woman forget her own baby and not love the child she bore? Yes or no? The answer is not no. The answer is actually yes. All the mothers are going to attack me right now. The answer is yes, because the next line says, even if a mother should forget her child, ह्या संवसारान आसा थोड्यो आवयो जे आपले भुरग्याक विसरोंक शकता, जी आपल्या भुरग्याक विसरता. तुमी विसरना. This is not talking about you all. तुमचे उलयना. पूण ह्या संवसारान आसा थोड्यो मायो जे आपल्या भुरग्यांक जोन दिल्या आनी आपल्या भुरग्यांक पासून मुद्दम विसरल्या, अबॅन्डन केल्या, तांकां अनाथ आश्रमांत दवरल्या, या तांकां फॅमिलीकूच सोडून गेल्या. मांयक आपल्या भुरग्यांक पासून विसरूंक जाता, पूण कोण विसरचो ना? कोण विसरचो ना? Even if a mother should forget her child, I will never forget you. The emphasis is on Jesus. जेजू आमकां केन्ना विसरचो ना. Hallelujah. गोडेक तुमच्या मायन तुमकां फिजिकली केन्ना सोडूंक ना, पूण गोडेक तुमच्या मायन तुमकां इमोशनली गोडेक सोडल्या आसतली, या इमोशनली तुमकां फूल तुमचो कॅर गोडेक दिवंक नासतलो.
ohले इमोशन जरी तो तुम्ही भोगूंक ना तुमकां रिजेक्शन मेळना तुमच्या माय ओ पाय कडच्यान जेजू हें रिजेक्शन काडटा आनी म्हणटा घोडी तुमचे माय पाय तुमकां सोडलें आसतली पूण हांव तुमकां केन्ना सोडचो ना हालेलुया हालेलुया जेजू हो गांव जो आसा हो गांव काडटा तुमच्या काळजांतलो आनी आपलो मोग आपलें मेडिसीन दिता हालेलुया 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 rejection okay rejection Psalm 34 verse 18 Psalm chapter 34 verse 18 Stotra 34 verse 18 जी आसा नोट करा आनी जेन्ना कोणी ना कोण तुमकां सोजमोना नोबडी लव्स यू जाण आसा सोयतानाच्यो फोटो आनी सेल्फ कॉन्फिडन्स हालेलुया हालेलुया ओके पूण देवाचें उतर जेन्ना आमी वाचता न्हू आमकां सारकी घोटाय दिता आमकां बांदता इट बिल्ड The Lord is near to those who are discouraged. Okay, so barabar vazuya. 3, 2, 1, start. The Lord is near to those who are discouraged. He saves those who have lost all hope. Hallelujah. Hallelujah. Lost all hope. हे म्हणजे कितें आतां जेन्ना कोण रिजेक्शन सगळो लोक एक्सपिरियन्स करता तांचें मन जें आसा नेगेटीव जायत वेता आनी जें कितें होप जो आसा जी कितें आशा जी आसा ती सोकला जावन वेता हालेलुया गॉड फोrbid तुमी ohले सिच्युएशनान सांपडल्या आसत नाल्यार जेजू तुमकां म्हणटा हांव तुमचे सांगाता आसा आनी जेन्ना तुमकां दिसता दुर्दशा जाल्यार कही कांय होप आसना पळय तो जेजू आमकां होप दिता हालेलुया जेन्ना आमचे काळी सारके दुखवता कोंतवता द लॉर्ड इज नियर टू दोज हू आर डिस्करेज्ड जेजू आमच्या सांगाता आसा हालेलुया अँड ही सेव्स तो आमकां साल्वार करता हालेलुया ही सेव्स दोज हू हॅव लॉस्ट ऑल होप ओके मोगाचो होप जे कितें आशा जी आहा फॅमिली मेंबर्स नाकारता ohले जी कितें होप आहा पळय तो जेजू तेजो होपलेस सिच्युएशन आहा पळय तें जेजू म्हणटा हांव तुका म्हजो मोग दिता आनी तुमचें जें होपलेसनेस आहा पळय तें जिजस कन्वर्ट्स इट इनटू होप बॅक अगेन हालेलुया कोंकणी भाशेन स्तोत्र चॅप्टर 34 वर्स 18 जांचे काळीज दुखवला कोंतवला तांचे सोरशीं सुरवेस्पोर आसाच जांचें मन खोळवळटा वळवळटा तांचे सुरवेस्पोर हात ओडटा हालेलुया ओके कोंकणी भाशेन सारकें आनी डीप मिनिंगान दिलां हें हालेलुया हालेलुया आमकां बरें दिसता जेन्ना कोण आमचो मोग करता पळय तो आमचे वयर हात ओडटा पळय तेन्ना हालेलुया इट्स अ लव लँग्वेज फिजिकल टच हालेलुया जेन्ना माय आमच्या आपल्या भुरग्याक हात करून असो तकलेर घालता पळय तेन्ना आमकां बरें दिसता हालेलुया तेच भाशेन घोडेक तुमच्या काळीज दुखवला पळय तेन्ना देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस जांचें मन घोळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा हालेलुया हालेलुया ही जावन आसा अ गूड न्यूज ओके देवाचें उतर हाजे खातीर म्हणटा दॅट इट इज अ गूड न्यूज हालेलुया इंग्लिशाचो बायबल आसता येल्लो कलराचो इंग्लिशाचो बायबल गूड न्यूज बायबल पळयला तुमी ओके तो आयलोलो सुमार अरावंड 20 years बॅक or more than that ओके आनी हांव तेन्ना धाकटें आहलें एंड आय वूड
सी दिस येलो बायबल त्या टायमार आयलेलें आनी व्हडल्या अक्षरांनी थिंगासर आहा गूड न्यूज. आनी हांव म्हणटालें वॉट इज गूड न्यूज इन दीस? हांव आहा बायबल थिंगासर भायर बायबल बरयलेलें नाल्यार इट वूड हॅव बीन इवन मोर बेटर. गूड न्यूज कित्याक म्हूण बरयलेलो आहा? हालेलुया. तो गूड न्यूज बरयलेलो आहा कित्याक सैतानाचे जेन्ना वेपन्स हे सैतानाचे जे कितें एटॅक्स आहा जे आमचेर येता देवाचें उतर आमी उगडटा पळय तेन्ना सैतानाचे सगळे एटॅक्स कॅन्सील जाता. हालेलुया. आनी आमी जे सैतानाचे एटॅक्साचे वयर वेता. वी ओवरकम ऑल हीज अटॅक्स एंड वी ओवरकम एज विनर्स. विक्ट्री मेळटा आमकां. हालेलुया. हालेलुया. तर आयचें आहलें रिजेक्शन आनी जेजू आमचें दुखवलेलें काळीज कोट्टा आनी आमकां एक न्यू काळीज दिता. हालेलुया. हालेलुया. Another one. Stotra 118. Psalm 118 verse 22. Sinatra. Sinatra, Psalm 118 verse 22. Psalm 118 verse 22. Sinatra. Psalm 118 verse 22. Psalm 118 verse 22. Stotra 118 verse 22. Hallelujah. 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 Okay, he in scripture. Oh, thank you, Jesus. Okay, हो scripture हांवें गेल्या पाटी जेन्ना प्रिचींग केलें पळय तेन्ना हो हांवें scripture दिलोलो की जे भाशेन हांवें म्हजे प्रोजेक्टाचो सत्यानाश केल्लो पळय तो. हालेलुया. उगड आसा तुमकां? ओके, उगड आसा. ओके, इवॅपोरेट रोखडें जाता. प्रोजेक्ट आहलो 12 हुंदीर भायर उरयल्ले. ओके फायन. ओके ओके. तर तो प्रोजेक्ट like my teachers, they would consider okay, this girl is not really in her head properly. She's not going to really do the project properly. Hallelujah. Okay. But towards पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक म्हजो प्रोजेक्ट आहलो आनी हे प्रोजेक्टान हांवें गडबड केल्ली. इन शॉर्ट 12 हुंदीर हांवें भायर उडयल्ले. ओके. एंड म्हजी प्रोजेक्ट गायड जी आहा हांव खूब मिस्टेकी कोत्तालें. तो नो वन रियली हॅड अ गूड होप ऑन मी दॅट दीस गर्ल वील डू एनी गूड. हालेलुया. पूण म्हाका एक स्ट्रेंथ आहली बाय गॉड्स ग्रेस. ओके. अंडरस्टँड जावपाक आनी जे कितें कॉम्प्लेक्स आहा पळय तें इजी करून सोजमावपाक विथ द हेल्प ऑफ पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन्स. हालेलुया. And towards the end, म्हाका बरे रिजल्ट्स मेळ्ळे प्रोजेक्टान थ्रू द एक्सपेरिमेंट्स आनी मागीर तो एक्सपेरिमेंट प्रेजेंट करपाक बाय गॉड्स ग्रेस हो जो पावर पॉयंटाचो स्कील आहा तो उजार करून वी वर एबल टू प्रेजेंट द प्रोजेक्ट इन अ व्हेरी फॅन्टास्टीक वे एंड दॅट हेल्प्ड अस टू ace above all the other projects. Hallelujah. So, the stone which the sogli yo vazoya, okay, this is a very hopeful scripture. Hope asha atta was scripture. So, sogli vazoya, Psalm chapter 118 verse 22. 3, 2, 1, start. Rejected as worthless turned out to be the most important of all. May I have another version of this, Sinatra? Sinatra, give me a thumbs up if you're able to get another version of this. NKJV, please, or something. I need the word cornerstone in it. The stone the builders rejected is now become the cornerstone. Hallelujah. There we go. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. Hallelujah. So, कोंकणी भाशेन जो फातोर बांदपानी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या सोंदीचो फातोर. हालेलुया. तुमच्या कामाचेर, ॲट युअर वर्क प्लेस, इन युअर स्कूल प्लेस, or in any other community or social community, जरी तर तुमकां रिजेक्शन तुमी अनुभवता, नाकारणी अनुभवता, की दुसरो तुका रिजेक्ट करता, God can turn that for your good. And God can turn that rejection and make you as the most important person in that particular situation. Hallelujah. Hallelujah. जे भाशेन
म्हाका म्हजे टीममेट्सांनी म्हजे प्रोजेक्ट गायडांनी दे हॅड जस्ट lost all hope in me. But God, when I surrendered that to Jesus, Jesus turned this rejected stone into a cornerstone of their entire project. Hallelujah. Hallelujah. तुमच्या जिवितान तुमच्या फॅमिलीनी गोडेक तुम्ही रिजेक्शन अनुभवता देर वील कम अ टायम की जिजस तुमच्याच फॅमिलीन दाखयतलो की तुमी एक सारको कॉर्नरस्टोन त्या फॅमिलीचो. हालेलुया. Hallelujah. So write this scripture down. By heart this scripture. तुम्ही कित्याकूच उपकारी ना. जेन्ना ohले फोटो सोयतान तुमचे कानान घालता पळय तेन्ना सोयतानाच्या गालार हें थापट मार, हें स्क्रिप्चराचो थापट मार. Which the builders rejected has become the cornerstone. जो फातोर बांदप्यांनी नाकारलो तो जावन आसा सारको कोणसाचो फातोर. हालेलुया. हालेलुया. The next one, Psalm 113 verse 13 to 14. Stotra 130, Psalm 139. Psalm 139 verses 13 to 14. Here's another sogle list of all the scriptures which can destroy the lies of rejection over your life. Hallelujah. ह्यो जावन आसा देवाची उतरां जे सोयतानाच्यो फोट्यो नाकारणेच्यो तुमच्या जिवितांतल्यो काडून उडयतल्यो. हालेलुया. हालेलुया. Psalm 139 verse 13. Hallelujah. Okay. थोडे फावटी लोक आमकां रिजेक्ट करता. हालेलुया. पूण थोडे फावटी आमी आमकांच रिजेक्ट करता. What do you mean? Okay. The world, society म्हणटा तुमकां ohले स्टँडर्ड्स आसपाक जाय, ohली ब्युटी स्टँडर्ड आसपाक जाय, ohले फायनान्शियल स्टँडर्ड्स आसपाक जाय, ohले जॉब स्टँडर्ड्स आसपाक जाय. आनी जरी तूं त्या स्टँडर्डाचेर ना मिन्स यू आर गूड फॉर नथींग. आनी आमी आमकां कंपेर करपाक लागता टू दी अदर्स. आमी म्हणटा ओ म्हजी ब्युटी इतली ना, आय एम नॉट दॅट गूड, गॉड हॅज नॉट मेड मी दॅट गूड. म्हजी इंटेलिजन्स इतलें ना, ओ आय एम नॉट दॅट गूड. म्हजे पयशे इतले ना, ओ आय एम नॉट दॅट गूड. म्हाका इतल्यो वस्तू ना, ओ आय एम नॉट दॅट गूड. म्हाका आयफोन ना, ओ आय एम नॉट दॅट गूड. हालेलुया. ओके. पूण देव म्हणटा देवाच्या उतरान that you are created in my image and likeness. हांवें तुका म्हजे भाशेंतलो रोचला आनी हांवें चिंतून तुका Let's all read this particular verse. 3, 2, 1. My inward parts, you covered me in my mother's womb. Next scripture, please. The verse 14. Senator, verse 14, yes. Ani sogli ata wazuya. 3, 2, 1, start. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Hallelujah. Continue. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Hallelujah. Hallelujah. Okay, devan tuka koho rotsla. Let's go. Konkani Bashen. Stotra. Konkani Bashen Oshe Mulla, Psalm 139, verse 13 to 14. Sandhyan sado moji कूड तुवें घोडल्याय, म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोय म्हणल्यार एक अजाप,
सगळी तुका दिनवासता. हालेलुया. वंडरफूल म्हणजे अजापाचे. You are discovering yourself all the time. You are full of wonder. You are wonderfully made. Beautifully, wonderfully made. Don't you let anyone ever make you feel that you are not wonderfully made. Hallelujah. And don't you let yourself also compare yourself to others, say, hey, itu chod barik aha. Okay, itu chod kao, itu chod goro, or kohle tumka comparison kota of your physical characteristics, or directly worse thinka diyat. Hallelujah. Say, I cancel that in Jesus' name. I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Great are his works. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Hallelujah. जरी तर तुमकां समाज रिजेक्ट करता तुमच्या कलराच्या खातीर, तुज्या स्टॅचरच्या खातीर, तुज्या फिगराच्या खातीर, तुज्या ब्युटीच्या खातीर, तुज्या पयशांच्या खातीर, या वॉटेवर, हें देवाचें उतर उगडास तोरा आनी हें देवाचें उतर तोंड उक्तें करून म्हणा, I am fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Let us all say this. I am Hallelujah. Verse 13. Satan is a liar and the father of lies. सगळीं जाणा तुमी सैतान जावन आसा सोत म्हणणो या फोटकिरो, सॉरी, फोटयेचो बापोय. ही इज अ फादर ऑफ लायज. हालेलुया. द डेवल इज अ लायर. सैतान जावन आसा फोटकिरो. हालेलुया. आनी कहल्यो फोटो आमच्या कानान घालता, कोण तुजो मोग करिना, नोबडी लव्स यू, नोबडी केअर्स फॉर यू, कोण तुजी पर्वा करिना. You are not beautiful. Tu sundor no. You are not good looking. Nobody wants to listen to you. Nobody wants to take you seriously. Hallelujah. ह्यो सगल्यो वस्तू जावन आसा सैतानाच्यो फोटयो. देवाचें उतर म्हणटा सैतान जावन आसा फोटकिरो. म्हणजे कितें? जे कितें लायनी तो म्हणटा त्यो लायनीच्यो ऑपोजीट जावन आसा सो. ताचे ऑपोजीट कितें? देव तुजो मोग कोता. हालेलुया. ओके. हालेलुया. यू आर नॉट ब्युटिफूल. ताचे ऑपोजीट कितें? यू आर ब्युटिफूल. हालेलुया. ओके. यू आर वर्थलेस. तुजें कांय मोल ना. सैतान म्हणटा ताचे ऑपोजीट कितें? यू आर प्रेशस. यू आर वर्दी. हालेलुया. तर हांव उगडास तर सैतानाचे जे कितें फोटो आहा ताचे ऑपोजीट जावन आसा सोत. हालेलुया. Senator, I had said Romans chapter 15 verse 13, please. Romans chapter 15 verse 13. Romans chapter. ओके. आमच्या मनान आमी कहे भाशेन चिंतूंक जाय. ओके. जेन्ना रिजेक्शन मेळटा पळय तेन्ना रिजेक्शनाचे फोटो कॅन्सल करून आमी कितें आमी चिंतूंक जाय हें जावन आसा आन्सर. 3, everyone, let us all read this. 3, 2, 1, start. Now, may the volume na, okay, volume increase करता. टिक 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 टिक. Okay, let us start. Orlan म्हणूया. 3, 2, 1, start. Now, may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Believe the correct. Think only full of hopeful things, and remember, Holy Spirit has. The Holy Spirit
whom the Father will send in my name. He will teach you all things and bring to your remembrance everything that the Father has said to you. Hallelujah. Hallelujah. So, Romans chapter 15. तुमच्या मनान सगलो गोत म्हणटा भावार्थाच्यो या आशा दिता पळय तोहल्यो वस्तू तुमी चिंतत रावा. हालेलुया. आनी न्हय म्हूण सोयतानाच्यो फुटकिऱ्यो. हालेलुया. हालेलुया. Do not consider the former things or things of the old. Behold, I am doing a new thing. Isaiah 43 verse 18. May I have Isaiah 43 verse 18, please? Isaiah chapter 43 verse 18. Sinatra, Isaiah chapter 43 verse 18, please. Isaiah chapter 43 verse 18. Okay. सोयतान जेन्ना आमकां नाकारणेच्यो वस्तू हाडटा पळय तेन्ना करीत रावता. Hallelujah. He keeps on bringing the past to us. Hallelujah. Okay. So देवाचें उतर म्हणटा. Everyone, let's read this one. 3, 2, 1, start. Do not remember the पळय ते ताजेर सगलो तुमचें ध्यान मन दवरूं नाका. हालेलुया. Let us all read this one together. 3, 2, 1, start. Behold, poyat, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? Hallelujah. Hallelujah. देव आमच्या जिवितान एक नव्यो वस्तू करपाक सोदता. He wants to do new things. आनी आमी बोगोर आमच्या फाटल्या जिवितान पळयत नाल्यार आमी थिंगासरूच शिरकोतलीं. हालेलुया. आमी गाडी चलयता पळय तेन्ना एक मिरर आसता, रिव्यू मिरर, आमच्या फाटलें आमकां दाखयता. ते फाटल्या वाल्या आलशानूच पळोवन आमी गाडी चलयत नाल्यार कितें जातलें? एक्सिडंट जातलो. हालेलुया. ओके. तर आमी सगलो ते फाटल्यान पळोवपाक तो आहा एक पार्ट फाटल्यान पळोवपाक ओके आमच्या फाटल्यान कितें आहा, पूण आमची दिश्ट खंय आसपाक जाय? सगलो गोत फुडल्यान. हालेलुया. इन द सेम वे फुडल्यान आहा देवाचें उतर. वयर आमी सगलो गोत नदर मारुया. हालेलुया. So let's have a revision of all the scriptures that we have gone through. Okay. Isaiah chapter 53 verse 3 कितें म्हणटा? जेजू कहो रिजेक्शन आमचे खातीर सोंसलो. हालेलुया. जेजून कशें रिजेक्शन? आपले कुडी वयर वेली पळय ती. हालेलुया. He was despised and rejected by mankind, a man of suffering and familiar with pain, like one from whom people hide their faces. He was despised and we held him in low self-esteem. Hallelujah. उंचो तो स्क्रिप्चर म्हणटा की देव आमकां एक नवें काळीज दिता. Chapter 36 verse 20. A new heart. हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो and put a new spirit in you. एक नवो आत्मो तुमच्या भितर घालतलो. हालेलुया. हालेलुया. ओके. उंचो तो स्क्रिप्चर म्हणटा घडीक तुजी माय तुका विसरत पूण हांव विसरचो ना. उंचो तो स्क्रिप्चर verse passion on the child she has born. Though she may forget, I will not forget you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
हुंयचो तो स्क्रिप्चर म्हणटा की हांवें तुमकां दॅट यू आर फियरफुली अँड वंडरफुली मेड. हुंयचो तो स्क्रिप्चर आतांच आमी पळयला. यू आर फियरफुली अँड वंडरफुली मेड. आनी म्हणलां कोण बरी तुमकां कंपेर करीत नाल्यार तुमी ठाट करून हो स्क्रिप्चर दिवपाक जाय. हुंयचो तो स्क्रिप्चर. तुमी म्हाका पळयतात, तुमी म्हाका पळयतात, थिंगासर हुंयचो तो स्क्रिप्चर बरोयात. फोन उकते करून वॉट्सॅपाचेर थिंगासर बरोयात, कोणाक तरी धाडात. एंड नीट मी टुगेदर म्हणल्यार म्हाका उगडास आयलो. ओके, निटींग जाणा तुमी क्रोशा म्हणना हांव. निटींग 2 सुयो आसता आनी कटा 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 करून ते स्वेटर करता पळय ते पळयला. ओके, निटींग. ओके, त्याच भाशेन निटिंगाक कितें आसता, 2 थ्रेड्स आसता न्हू. ओके ओके, आनी ते 2 थ्रेड्स घेवन अशें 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 स्टीच करता न्हू निटिंगान. तेच भाशेन आमचे कुडीन ओके आसा DNA. ओके, आनी ते DNA आमचे डबल स्ट्रँड्स आसता, 2 अशे. आनी अशें अशें करून तांकां ते सगळे आहा पळय ते प्रोटीन्स जे आहा पळय ते तांकां अशें स्टीच करता आनी एक आख्खो DNA करता. आनी ते we are a byproduct of all that DNA. Hallelujah. तो ते भाशेन हांगासर बरे भाशेन देवाच्या उतरान most being, you knit me together in my mother's womb. I praise you because I am koshe, I am fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Your works are wonderful. I know that full well. Hallelujah. हुंयचो तो स्क्रिप्चर म्हणटा की आमचे काळीज दुखवला कोंतवला सगळेसर आमचे सगळो गोत सांगाता आसा. हुंयचो तो स्क्रिप्चर. ओके, हुंयसर it says the Lord is close to the broken-hearted and saves those who are crushed in spirit. Huinsa to scripture. Yes, who's that? Psalm. Very good. Psalm 30. Those who are crushed in spirit. And the last one, okay? May the God of hope fill you with all joy. Huinsa to scripture. Last get lolo poita ami. Sorry? Okay, Sister Maria, give the answer. What about you all? Romans chapter 15, verse 13. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him. Reject केला पळय ते. देव तुमचें मोडलेलें काळीज घेता आनी तुमकां एक नवें काळीज दिता. Hallelujah. Jesus takes the rejection on him and gives you a new heart. Hallelujah. सगळीं उबी रावया. जेन्ना आमचें काळीज दुखवता पळय तेन्ना आमचेच चिंता. पूण देवाचें उतर म्हणटा that the one who puts the ones who set their mind on जेन्ना आमी आनी एक लायन म्हणटा the cure to a lonely heart is to spend alone time with Jesus. Hallelujah. Okay, एक लोनली हार्ट एक सुरे काळजाचें मोल जावन आसा. जेजू सांगाता एक सुरो टायम स्पेंड करपाक. हालेलुया. आमचें जेन्ना आमी रिजेक्शन अनुभवता पळय तेन्ना आमचें ध्यान मन आमी जेजूचेर घालुया. कसो जेजूक रिजेक्ट केल्लो पळय तो. हालेलुया. फारिझ्यांनी सदुसींनी सगळे जेजूक रिजेक्ट केलो. आपले ओन फ्रेंड्सांनी डिसायपल्सांनी जेजूक रिजेक्ट केलो. हालेलुया.
आनी जेजून हें सगळें रिजेक्शन घेवन taken me. Hallelujah. जेजूक रिजेक्ट केलो ताकी आमकां केन्नाच रिजेक्ट जावंक उपकारना. हालेलुया. ताकी your holiness, it's there. Okay, when I look into your holiness. Hallelujah. आमचे सगळे रिजेक्शन आहा पळय ते जेजूक दिवया आनी आमचें ध्यान मन जें आसा आमी जेजूचेर दवरुया. कशे भाशेन जेजू आमचे काळी जेजू म्हणटा हांव तुमकां केन्ना सोडचो ना हें आमी उगडास दवरुया. आमची माय पाय गोडेक आमकां सोडीत पूण जेजू आमकां केन्ना सोडचो ना हाजो आमी उगडास दवरुया. Let us look into his holiness. Let us gaze into the loveliness of God. Let everything else become shadows in his light. आमी दवरुया. आमच्यो सगळ्यो वंदावण्यो पयस जातल्यो जेन्ना आमी जेजूक मुखार दवरता पळय तेन्ना आनी जेजूचो संतोश आमी म्हणया when I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, म्हणया जेन्ना पवित्रपण तुजें हांव पळयतां वंदावण्यो पयस जातात तुजेच मुखार. संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजे वेंगेन म्हज्यो कुश्यो संपूर्ण जातात तुज्या आसऱ्यान. Let us keep our gaze on Jesus. Let us accept his healing love as we gaze into his holiness. When I gaze into your loveliness, all things that surround, become shadows in the light of you. जेन्ना पवित्रपण तुजें हांव पळयतां तुज्या उपकाराचेर नदर लायता. संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजे वेंगेन. म्हज्यो कुश्यो संपूर्ण जाता तुज्या आसऱ्यान. म्हज्यो वंदावण्यो पयस जातात तुज्याच मुखार. I worship you. The reason I live is to worship you.
नमस्कार करता हूँ दुनिया Let's put our focus on Him. Let's put our focus on Jesus. हाँ जीवनचा कारण तुका नमस्कार करता दुनिया करता दुनिया बोसून तुका I worship you. Let's not worship ourselves, let's worship Jesus. The reason I live is to worship you, Jesus. I worship you, Jesus. Not my loved ones. I worship you, Jesus. Only you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's use this time to worship the Lord. Hallelujah. Let's open our mouth. Let's open our mouth and worship the Lord. Let us fearlessly worship the Lord. Let us worship the Lord without feeling shy. Let us put our mind and our heart on Him. Let's come before Him. Let's fall down before Him. Let's worship Him. Let's not worship our emotions. Let's not worship our broken heart. Let's not worship those people who have rejected us. Let us worship only Jesus, who gave His life for us, who gave His life for you and for me. He took our broken heart on Him so that we could have a clean heart. He took our broken heart of stone and gave us a new heart. Let us worship our Jesus. Let us worship our Lord Jesus Christ. Holy Spirit is giving you Holy Spirit is giving you a new personality. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We come before you. We bring to you a new song. We sing to you a new song, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We lift up your name, Lord. We worship you. We give you thanks. Hallelujah. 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 सगळीं बसूया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कितें केलें आमी आतां? देवाक जेजूक पवित्र आत्म्यांक बोजलो वर्शीप. वी वर्शिप्ड हिम, रायट? वचपाचें जाय. दो आसा
एकदम फायदो आसा आनी फायदो जालो ताका बोजूंक हें गायन आमचें केलें तो न्हू केलें द रिजन आय लीव इज टू बिकॉज ऑफ माय फॅमिली ताका लागून हांव जियेतां जाल्यार मेल्यार जालो गेल्लो जाल्यार बरो अशें म्हणटा आमी न्हू हांव जियेतां म्हणजे हांव तर अशें दुसरे वटेन म्हणूंक जाता हांव तर आयज जियेतां देवाक भोसता देखून the other way, right? Because I am worshipping, because I am spending time with Jesus, I am living on this planet earth joyfully. Praise the Lord. हांव देवाक वेळ दितां सकाळीं फुडें ताका पयलो बसतां ताका नमस्कार कोत्तां देखून so well. Because as soon as I get up, my focus is on my God, my Savior Jesus. I do not go anywhere else. म्हजें मन देवाचेर हें जावन आयज सान हें गीत आमचें करुया हांव तर दोनूय वटेन घालया ही इज सेइंग द रिजन आय लीव इज टू वर्शीप हांव तर जियेतां देवाक बसपाक आनी हांव दुसरे वटेन म्हणपाचो हांव तर आयज पासून बरे भाशेन खुशालकायेन जियेतां बिकॉज आय वर्शीप बिकॉज आय स्पेंड टायम वर्शीप करतलो जाल्यार पयलें कितें करचें पडलें तें तुवें वेळ काडचो पडलो वेळ काडून आयलां तुमी हांगासर वेळ काडून हांगा येवंक ना तें हांगाच आसा तुमी वेळ काडून आयलां कितें करपाक फॉर्सान आपयलां बसपाक आयज शिकपाक ते भयणीन शिकयलां तें आयज याज्ञिकान सांगलां ते 3 वस्तू करपाक मातशें परतून उगडास करुया त्यो 3 वस्तू खंयसर वचपाचें खंयसर वचपाचें बाबा तुमी विसरले वेर टू गो द प्रिस्ट टोल्ड अस 3 places you need to go first and then you can come up. Hospital? सांगूंक ना हें सारकें न्हू ना पयलें बाजारान मागीर रांदपाक आनी तिसरें जेवपाक ना मागीर आनीक एक हांव दिसता पयलें कामांक मागीर रांदपाक हें सांगलां तेन्ना तूं सारको बरो भाशेन स्वर्गार पावतलोय ना अशें ना सो हें मनान दवरया आनी मागीर हे भयणीन सांगलां तें आनी हें गीत मनान दवरया जायते स्क्रिप्चरी बरे भाशेन शिकयला आमचे भयणी भाशेन व्हडल्यान ताडयो मारया देवाक हालेलुया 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 दुसरो सांगता म्हणून तूं न्हय म्हणटा तें बिकॉज अदर पर्सन इज सेइंग टू यू or you yourself is feeling rejected or dejected I am this I am that what to do I cannot do this what do you know and they don't म्हजे चुचुरे करात no that's not with you are not in Christ then तूं जेजू क्रिस्तान नाय म्हजे चुचुरे करात मुगो म्हजे पळयात मुगो ना तूं केन्ना हॉस्पिटलान पावतलोय तूं म्हणटा तेन्ना आय एम स्ट्रॉंग आय एम ब्लेस्ड आय एम हेल्दी तेन्ना तूं हॉस्पिटलान वयतलो दुसऱ्यांक पळोवंक वेन यू विल से आय बिलीव द गॉड ऑफ होप आय बिलीव इन हीम that he can give me joy
I believe that He can give me health. He is my health. He has. ताणें म्हाका बोगशिला ऑलरेडी देखून हांव आतां वेता दुसऱ्यांक आदार दिवपाक हें सांगपाक हॉस्पिटलान वेता कितें करपाक हॉस्पिटलान मागीर कितें दोतोरान सांगलां तुका आवयस बाबा म्हाकाय जालां तें शेजारी मेला गो तो तें जावन हें घेवन वचपाक जाय वचोनाका पांय पड जावंकूच जाय तांच्या बरोबर बट खुशालकाय दाखोवंक जाय बाबा कांय ना थोडो वेळ तो भायर गॉड ऑफ होप आमची देव हा बोरमोसो दिता तो ताणें केलां तें ताणें खुर्सार किलायलां रोगोत दिलां सोडयलां सुटका दिला ताणें आमकां वी हॅव बीन सेट फ्री ना गो कितें जालां आसतलें तुवें केलां आसतलें पळय आं मातशें पातकाचें फारीकपण भोग पयलें हें कर ना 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 आतां तेंय जाता तितूनय घुस्पडून उरोंक जाता तूं ताका आनीक किकोन कोत्तलोय बोरमासो घेवन वच भावाड घेवन वच भावाड आनी जर सिमित्रीन प्रिजनान वचपाचें ना तुका निवडोंक भोणकोणी हांवूच प्रिजनान आहा जाल्यार हांव सुटकाक वचो पडलो आनी जेजू क्रिस्तांव देशी आमी भोणकोणींतले सगळे सुटका आमची सुटका जाला जेजू क्रिस्तांव देशी तें आयचें वाचप सांगता दुसरें वाचपूच सुटका सो दॅट्स वाय वी आर गोईंग नाव टू सी द पीपल हू आर इन प्रिजन okay we need to go when I'm set free here if I myself is in prison no हांवूच तर बोणकोडींत हा दिसता तुका वचोंक जावचें ना जेजू क्रिस्त तुका बोणकोडींतलो सोडयता आनी सोडयला आनी दुसऱ्यांकूय सोडवून दिवपाक तुका आदार दिता गेले सिरील प्रेज द लॉर्ड आनी मागीर सिमित्रीन वचपाचें ना तूं वचपाचो हाय एक दीस थिंजोर तूं व्हडलो भाडकार मुणकार सगले एकाच सिमित्रीन आं तूं शिकलोलो तूं व्हडलो वयर स्टेजीर आहलो आनी तो सकयल आहलो तूं घोडेक थिंजोर कुसचो न्हय सारको दर आयतारा दिसा ताच्या उतराची भावार्थ वाडोवपाची उच्चारणी खंयसर आहा ती कार्तेल आनी पयलो कायदो आमचे नवे रचनेचे घर आसा हांगासर तें फुकट पूण कायदो कितें तो मामा तूं शिकयता कायदो न्हू कितें तो ते पयलीं 2-3 मागणी शिकोवंक जाय ती मागणी म्हणजे ते देवाच्यो बासावण्यो ती देवाची उतरां काळजान घालूंक जाय फावंडेशन घालूंक जाय आनी तें फावंडेशन मागीर हलचें ना आनी दोलचें ना नाजाल्यार पडटलें देखून तें फावंडेशन घालपाचें त्यो बासावण्यो आमी शिकयता आनी शिकपाक आयज जायत्या जाणांक दवरपाचें हांगासर त्यो शिकपाक लॉर्ड ओके आनी मागीर मिसाची बॅट बरे भाशेन वाखाणणी देवाची जाता हांगासर देवाक बसपाक वेळ मेळना आमकां 8-7 दीस पण हांगा येतकूच देवाक बोजूंक आमी कशे भाशेन देवाक बोजूंक जाय गितां खंयची घेवंक जाय ती शिकोवपाक देवाक नमस्कार करपाक देवाची वाखाणणी करपाक आनी देवाच्या उतरा दिशी कशें आमी आयज भयणीन शिकयलां तें जैतिवंत जावपाक जेन्ना आमकां संवसार चेपयता तेन्ना देव कितें म्हणटा पळय तेन्ना
फुटींग बापोय कोण? देंवचार फुटिंगाचो बापोय तो आनी देव सोत हे दोनय मदें अंतर करपाक ह्या घरांत ही शिकोवण तयार जाता. ही शिकोवणी उद्देशी जैतिवंत घरा कडेन जावपाक हांगा येयल्यार चड गरज. सगलें आसा, मिसाची बेटूय आसा हांगासर. अदीक करून देंवचारान बोणकोणीन घातला तांकां सोडोवपाक जेजू क्रिस्ताच्या मासा रोगता उद्देशी, त्याच्या शिकोवणी उद्देशी. आनी हें हांगासर घडटा. फुकट हांगा येवंक जाता आनी रावंक जाता. आयज 47 भुरगे आसात हांगासर, वाडल्या, ब्रेक केला हांगासर. जायते त्यो पाहलो 35, 30, आतां जाला 47, 48 भुरगे. आनी जायते मुस्लीम लोक येता, हिंदू लोक येता आनी आदार घेता. आनी क्रिस्ताची तत्वां, क्रिस्ताच्या तत्वां हे आमचे हिंदू भाव, मुस्लीम भाव ह्या बोणकोणींतले भायर सरता. हालेलुया. ह्या देंवचारान घालून दवरल्या त्या एडिक्शनांतले भायर सरता. 2 John 3:9, no? That day we were learning. 2 John 3:9. 2 John 3:9. तितून कितें म्हणटा न्हू, मातशें शिकात. Be convinced that Christ teaching, you can boldly say, Christ teaching. In Christ teaching only we can find God. क्रिस्ताचे शिकोवणे भितर आनी क्रिस्ताचे शिकोवणी शिमे भितर देवाक आमी अनुभवूंक पावतले. आनी खंयचेच शिकोवणे भाशेन जायना. आयज जायते जाणां म्हाका कांयच अंतर करून नासतना सांगूंक जाता, तुमकां सजमता आसतलें, कोण देवाक सोदता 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 आनी पावोंक ना देवाशी आजुनूय. देवाक अनुभवूंक पावोंक ना. दॅट्स वाय पीपल आर सॅड इन लायफ. एक मिनट हें आयका आनी घरा वचा. एंड बी कन्विन्स्ड in that principles, in that teachings of Christ, we may find joy. वो 15:13 म्हणटा ते Romans. In believing, there would be joy. Senator is gone. Praise the Lord. 2 John 1:9. 2 John 1:9. मातशें शिकाय. हें कोणाक वयल्या वयर वाचलां आसतलें तुमी त्या दिसा पोच्चें वाचप तें, रायट? इट वॉज अ रिडींग ऑन (1:9). सॉरी 3:9. 1:9. 8 and 9 आहा तें मागीर 8ूय आहा. ओके. He whoever transgresses and does not abide in the doctrine of Christ, जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे भितर, ते शिमे भितर ना, does not have God. आवय João strongly he told, he wrote this, and he wrote this with the inspiration of the Holy Spirit. आमी कोर्ट आहलो आमकां तेजूस आमच्या सेंटरान. नो, वी हॅड अ कोर्ट सेशन. जुईज आसलो तिचो, आदवोगाद आसले आनी मनीस आहले, हें घेवन येयलेले पळय ते. हें पास जाता वो फेल जाता तें पळोवपाक. तुमचे कडेन बसता हांव मागीर, हें सारकें जाल्यार. आनी भाशेन अनुभवलोलो न्हू, खोर अनुभवलोलो न्हू, तें हें बरोवंक पावलो तो आनी आमकां सांगोंक पावला. आनी आमी तर हें घेतलें न्हू जाल्यार आमकां देव मेवलो. देव मेवप म्हणजे 15:13. आय एम फूल ऑफ जॉय बिलिवींग. ओके, प्रेज द लॉर्ड. तर हे वस्तू घडटा हांगासर. येवचें आनी शिकचें आनी देवाक ओळखूंक पावचें. खोल भितर, वयल्या वयर न्हू, खोल
मागीर हाचो अर्थ कळटलो सारको. हें म्हणून आमी पावतले मागीर सोबे माजार विथ फूल कन्विक्शन faith we can say that. No? Okay? तर हें मातशें घरा वचून बरोवया. हें बरयलें पळोवया हें आनी सारकेंच आहा तें. बरयलां कितें परतून म्हळ्यार 2 John 1:8 and 9. 8 ऑल्सो. प्रेज द लॉर्ड. देव बरें करूंक. मागणें सगळ्यां पासून मागलें आनी सगळ्यांचेर आशिर्वाद पडला आनी आमकां ह्यो आख्खो सुमान देवाक नमस्कार करून सारूंक हेंय बी देवाचें बेसांव आमचेर पडलां. आनी खुशाल जावपाक. प्रेज द लॉर्ड. बापाक पुता पवित्र आत्म्याक व्हडल्यान ताळयो. प्रेज द लॉर्ड. God bless you all. Hallelujah. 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 Amen.